संसारिक महिला दिसाच्या निमित्तान आयोजित गोंयांतल्या कांय नामनेच्या महिला आणि महिला पत्रकारांच्या ह्या भोवमान सुवाळ्यात तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो नमस्कार आणि कृपेभरीत येवकार. आयचो दीस हो संवसारांतलो प्रत्येक बायले खातीर म्हत्वाचो आसा, कारण 20व्या शेंकड्यांत 1917 रशियांतल्या बायलांनी ब्रेड अँड पीस म्हणजेच आर्थीक आणि शांतता हांचें स्वातंत्र्य आसचें हाचे खातीर संप केलो आणि 8 मार्च 1917 ताका यश मेळ्ळें. ताका लागून आयचो हो दीस संवसारीक मळार आमकां सगळ्या बायलांक खुबूच म्हत्वाचो स्वातंत्र्य दिवपी हो दीस. ह्या दिसाचें औचित्य साधून ऑल वर्ल्ड डिजिटल जर्नलिस्ट असोसिएशन आयज आपापल्या क्षेत्रांत भरीव अशें योगदान दिवपी कांय प्रोफेशनल्स आनी महिला पत्रकारांचो हांगा भोवमान करता. ह्या सुवाळ्याक आमकां मुखेल सोयरो म्हूण लाभल्यात कोलवाळे जेलीच्यो अधीक्षक म्हणजे सुप्रिटेंडंट भोवमानाधिक श्रीमती सुचेता मॅडम सुचेता देसाय, तसेच मानाचे सोयरे म्हणून आमचे मदीं आसात भोवमानाधिक शैलेश गांवस, ॲडव्होकेट शैलेश गांवस, समाजसेविका नेहा शैलेश गांवस आणि बिझनेसमॅन आणि समाजसेवक नरेश रोडकार आमचे आनी एक मानाचे सोयरे जे वाटेर आसात. भोवमानाधिक राजेश बाब दाबोळकार ते येवपाचे आसात. ताचे पयलीं हांव म्हाका आमचे असोसिएशनाचे अध्यक्ष श्री कमलाकर ऑल गोवा डिजिटल जर्नलिस्ट असोसिएशन या असोसिएशनामार्फत हा जो महिला दिनाचो कार्यक्रम साजरो केला त्या निमित्तान आज सगळ्या महिला महिला दिनाची शुभेच्छा आणि तुमच्या सगळ्यांचे स्वागत. हा जो कार्यक्रम करचे म्हटल्यार तसो दीस हो वर्सान एकदा येता. वर्सान एकदा महिलांचो स्पेशली सन्मान करपाचो जावं त्यांचो उद्धार करपाचो दीस. तर आमचे असोसिएशन थारायला की ह्या वर्सा आमी असो कार्यक्रम सुरू करतो आणि ताका लागून हो कार्यक्रम सुरू केल्या नंतर आज हो कार्यक्रम आमी आयोजीत केला. त्या कार्यक्रमात आमच्या एक अशी एक जाणीव घेतली आम्ही, असो एक निर्णय घेतलो की आज ज्यो महिला आसात त्यो विविध क्षेत्रांत फुडें वयतात आणि त्या कामानुसार आणि आपले मेहनतीत फुडें वयतात. अशा बायलांचो भोवमान सत्कार कित्याक जावचो न्हू अशें आमी चिंतल्यांनी आमी निर्णय घेतलो. समाजान आमचे रिपोर्टर्स आसात, डॉक्टर्स आसात, त्याच बरोबर आमचे ॲडव्होकेट्स आसात, स्पोर्ट्स हितून वावरतात, बरेचशे गोष्टी आसात, नामांकीत ज्यो व्यक्ती आसात, नामांकीत जो लोक आसात त्यांचे मोठ्या प्रमाणात आदर जाता, सत्कार जाता आणि हे सगळे पयली एकदा मनाक वायटूय दिसता. अरे आमच्या समाजा भितर आमच्या बरोबरीन काम करपी लोकांचो सत्कार सन्मान कित्याक जायना असो एक म्हत्वाचो निर्णय घेवन आज आमी हो काम करपाचो प्रयत्न केला आणि हो आयज तुमच्या उपस्थितीन सक्सेस जालो अशें आमकां. नमस्कार. ऑल गोवा डिजिटल जर्नलिस्ट असोसिएशन यांच्यानी पुढाकार घेऊन महिला दिना निमित्त जो कार्यक्रम आयोजित केलो, जी आमची महिला आसा जी विविध क्षेत्रांत आपलें काम करतात त्याची दखल घेऊन हो सत्कार. तशेंच आमचे वेस्टेड बसलेले आमची मॅडम सुचिता SP, तसोच म्हजो मित्र शैलेश गांवस, तेजी मिसेस नेहा गांवस, म्हजो मित्र नरेश शिरोडकर आनी आमचो मित्र पत्रकार झुंजार तसो प्रत्येक फावटी आमच्या बरोबर आसता. आयज महिला दिना निमित्त महिला दिन साजरो करता. सगळ्यांत व्हडलो प्रश्न म्हणजे आमच्यो खऱ्योच महिला सुरक्षीत आहा काय ना हो सगळ्यांत व्हडलो क्वेश्चन मार्क आसा. आमची माणकुरी भुरगीं सुरक्षीत आहा काय ना हो जर सुटावो जाय जाल्यार खरो महिला दिन साजरो करपाक आमकां मनान आमची ताट उरतली. आयज महिला विविध क्षेत्रांत काम करता आसतना तांकां वेगवेगळ्या अडचणीक सामोरें वयचें पडटा.
काही महिला आवाज उठयता, काही चूप उगी रावता, काही तांकां दिसता आपली कितें खंय तरी बदनामी जाता ताका उगी रावली बरी रावली दिसता. म्हाजी एक अपेक्षा आसा, मागणी प्रत्येक महिला कडेन अन्याय हो सहन करपाचो ना, तो कसलोय आसना. अन्याय सहन करप म्हणजे तुमी फुडल्याचेर अन्याय करपाक ती मार्ग तयार करता. ह्या गोंयान आमचे पयले सुशेगाद गोंय, सुंदर गोंय, माणकुलें गोंय, तुज्या अर्थी फाटल्या 10-15 वर्सांक ज्यो आमच्यो घडणुको जाता आनी महिलाचेर स्पेशली अत्याचार जाता ते पयल्यार सामकें वायट दिसता. खरेंच आमच्यो महिला सुरक्षा आहा काय ना. आमची मॅडम आयज एसपी बसलेली आसा, तिका खबर आसा जेन्ना एखादे झेलीची जेन्ना इंचार्ज जाता थंय सुद्दां आरोपी पुरुश आसतना महिला असतात. आनी ज्यो महिला ज्यो क्रायम करून ज्यो भितर वयतात त्या फाटल्यान सुद्दां पार्श्वभूमी आसता. तर मॅडम सांगपाची गरज तिका खबर आसता. आमी म्हणटा खुबश्यो तेंची अवेरनेस जाता, तेंच्या भितर सुदारणा जाली, ते तांकां सांगता त्यो. पण अशें आसतना तरी सुद्दां क्रायम जाता तेच्या फाटल्यान सुद्दां घरगुती मामले आसता, फायनान्शियल क्रायसीस आसता, भुरग्यांचें शिक्षण आसता, खुबशे फेस करता. महिला म्हणजे आमच्या घरा कडेन गेले आतां ताट फुड्यान येयले म्हणजे महिलाचें काम काबार जाय आनी ताट तयार करचे फाटल्यान ताका एफर्ट्स आसता. दादलो मनीस सकाळी पॅन्ट शर्ट घातलो भायर सरलो, किचन तिका सांबाळचें पडटा. ते किचनान सगळ्यो गोश्टी ताका गांवांत तकली जिराड जाता. दादल्या मनशाक घरा कडेन येयना फुडें ताट जाय पडटा, पण ताट तयार करपी ती महिला आसता. भुरग्यांक सकाळ फुडें न्हावन धुवन तयार करून स्कुलाक धाडपी ती महिला आसता. दनपारची वाट पळय घराकडे आसता ती महिला आसता. भुरगीं आपल्या ट्युशनाची सुरक्षीत घरा कडेन पावली काय ना ती फकत महिलाच आसता. बापायचें कर्तव्य फक्त कितें आसता, पावलो घरा गो, येयलो गो, चलो जेवलो गो, न्हिदलो गो, उठलो गो, इतकेंच काम. पण ज्या भुरग्याक तयार करता म्हणटा पळय ती आमची महिलाच. ताका लागून महिला दिनाचेर परत तुका प्रत्येकाक शुभेच्छा म्हणटा. तुजो सगळं देव बरें. माझा नमस्कार. इथे उपस्थित सर्व महिलांना महिला दिनाच्या हार्दिक शुभेच्छा. ज्यांचा सत्कार झाला आहे त्या सर्वांचे अभिनंदन. आणि खरंच तुमची जी कारकीर्द आहे ती खूप मोठी आहे, ती शब्दात आम्ही जोखू शकत नाही. आणि असंच तुमचं कार्य पुढे सुरू राहावं हीच देवाकडे प्रार्थना. आणि ज्यांचा सत्कार अजून व्हायचा आहे त्यांच्याबद्दल माहिती जाणून घ्यायची खूप उत्सुकता आहे. आणि जे तुम्ही कार्य करत आहात ते असंच चालू ठेवा आणि तुम्हाला लाख लाख शुभेच्छा. आणि तुमची अशीच प्रगती हो आणि पुढे तुम्हाला खूप यश लावो हीच देवाचरणी प्रार्थना. इतके 2 शब्द मी बोलते आणि माझं छोटंसं भाषण संपवते. आमच्या देशाची जी राष्ट्रपती आसा ती महिला आसा. आयज गोंयान विविध क्षेत्रांत महिलांनी आपलो एक राखीव जागो असो केलेलो आसा. आमी दिवना आमी दिवना पूण तेंच्यांनी आपलो राखीव जागा केला. तुमी आपली जागा केलेली आसा जी दुसरो खंयचो मनीस करूंक शकना. तुमी एक इतिहास घडयलेलो आसा. तुमी गोंयचें नांव फुडें व्हरतात. आमचे एडवोकेट्स आसात तेंचेर कांय उलयना, फक्त एकूच गजाल सांगता, सगळ्यांनी मिळून जर हातभार लायलो न्ही तर आमी खंयच्या खंय वचोंक शकता. सो आयच्या ह्या दिसा हांव तुमकां सगळ्यांक मना पासून परब्यो दिता महिला दिनाच्यो. आनी हांव मागता सगळ्या लोकां कडेन महिलांचो रिस्पेक्ट आमी 80s दिताले, 70s दिताले, जो आयज खंय तरी कमी असो म्हाका दिसती पडटा. तो रिस्पेक्ट जो तेन्ना आसलेलो पळय तसोच ह्या सगळ्या लोकांनी दिवचो असो हांव हात जोडून ह्या तुमच्या माध्यमातून सगळ्या गोंयकारां कडेन मागता. आनी परत एकदां मागता महिला जागृत जावच्यो. आयज मिराबाग सारक्या गांवांत जें कितें घडटा तेज्या खातीर आयज उठटा कोण? महिला. फुडें सरता कोण? महिला. आयज जर महिला ना, जशें आत्तां मिलनान सांगलें पळय, जाय जावचें ना काय, खऱ्यांनीच काय जावचें ना. सो ह्या सगळ्या महिलांक देव बरें करूं एकदां म्हणटा. आनी हांव मागता अशीच रावात, एनर्जीफूल रावात, जेतून आमचें गोंय आनीक बरें घडोवंक जाता. देव बरें करूं. First of all, I would like to thank Mr. Homraskar for inviting me here as a chief guest on behalf of the All Goa Digital Journalists Association. Actually, journalists म्हणल्याने की I don't know why, but I refrain from interacting with journalists because I've had very bad experiences, and right from the beginning I always avoid publicity. That has never been my forte of getting publicity. So
So before I go into the details, first of all, let me wish all the beautiful ladies sitting out here a very happy Women's Day, and to their byproducts, the men who are here. Of course, without the ladies, you would never have been the byproduct. So wish you all, and maybe your mother, your wives, your daughters, everybody a very happy Women's Day. And I really appreciate the initiative taken up by this association. I would not like to talk much on my experiences. I've put in about 36 years of service, and it's a long time, and it has been a roller coaster ride. So I will just like to point out a few things that just because we are with the media, I would just like to say one thing is, very often what happens is, media reporting, what I have noticed is, as long as it is a fair reporting, it is a wonderful thing. People should know what is the factual position. But at the same time, what I feel is, in the bid to get publicity or TRP, what you call, there should not be, adverse reporting, which could not only, it will affect the case for that matter, it could affect the consequences that come up after that. There is a lot of repercussions. So I feel that as a media house, it is the responsibility. In fact, the other day I have registered a case also because of this. Because what I feel is, there was one particular, I will just narrate one small incident that happened at Pulwari jail, where there was a small incident of, we are having all criminals inside, and they are all gangs. So, but natural, there could be fights in between. And those things are tackled by us. That's not something to be given publicity, because, of course, it is not something that is news that is good for people's ears. But the report was that somebody, especially that fellow who was the Luthra brothers from Birch, had been assaulted. And breaking news. You can understand the repercussions of such kind of news. Family of that Luthras, they are from somewhere outside. When this news reaches them, what should they expect from this kind of a news? Somebody could be the mother of that, whoever, maybe a criminal, whatever, but they are also human beings. So what I feel is, verify, we are not saying don't verify facts. We are not even putting off our phones deliberately. Maybe we are busy with something, we may not attend. But please verify what is the actual thing. Report factual. Don't try to distort facts, just because you want a news coming up and you are the first one coming on news. What is the point if the news is not correct? So this is what it is like. I'm not here come to preach to the media, but I just thought I should put this across, because this is my case, but many a times what happens, in a bid to do something which your field is reporting, probably is affecting the entire case on that, even on the roads and all. You have reached at one point. Before that, what happened, even you are not aware. It is a matter of investigation. So jumping to conclusions at any point of time is not the right procedure. Verify facts. If they are not verified, at least inform the public in that format that it needs to be verified. However, we feel it's like this. But the way it is portrayed is totally distorted. And see, you should understand the public, not all of them are that literate to go back and verify facts. Whatever is coming to them, they are absorbing it. And this has an adverse impact on the society. And we are here to make this society a peaceful society. So just merely giving this kind of news is not going to make the society feel safe. How much of that information was verified? These are facts which we should be more alert, and we should actually, think about the society, implications on the society, and how we can improve things for the society. That should be our basic focus, I feel. As far as my job is concerned, I have always tried to see that, whatever best I can give, I have always put in my efforts. The only peaceful thing that I have is, when I go home, I have a very peaceful sleep. So my thing is that, as you youngsters, all the awardees, today all have been recognized. So please see that this doesn't end here. Now your responsibility has doubled. And you are the generation who is going to be taking this society forward. We have done our bit. We have reached the fag end of our services. And you people are going to be there in the society, advising the society. So what I feel is that, be responsible and see that you have a responsible society around.
And as women, of course, today, we don't have to say that women need to have powers and all. I mean, it's just done fact that yes, every woman is educated enough and she knows how to handle herself. She is running the society, she is running her family, and she is managing. So there is no this thing about it. But we have to make sure that whatever we give, we balance our positions. Just because we are working doesn't mean you neglect your families. There are consequences. You want to go higher, then you have to think whether you are going to be able to take care of your children. Do you really want children then? I mean, there are so many questions that we have to ask ourselves. And merely family and your success is not what we are looking at. I cannot be very successful and make my children I neglect and they become a nuisance to the society. I mean, I'm a failure. Even if you say that I have succeeded in this position, if my children are a nuisance to the society, I'm a failure. I mean, we ladies have to understand these facts. So as a woman, I feel we have a dual responsibility, and we should make sure that, no matter how it may mean a little bit of sacrifices here and there, but yes, we as women, we are strong, much stronger than men, because yes, we go through all the kinds of pains which men can't. In fact, I'm sure most of the women here will agree that men are not emotionally strong. They may have the strength, physical strength. The difference between man and woman is that they are physically strong, we are mentally strong. So if we remain strong, I'm sure no matter what situations come, the man will never feel that, if there is any difficult situation and the wife is mentally strong, she can overcome and he can overcome anything in the life. So that's how it is. And so yes, all the women, you rock. And I hope you all have a great future ahead. And wish you all the very best. Happy Women's Day. Jai Hind, Jai Bharat. Institution of all the ladies together has done social work in the different fields, and organized by All Goa Digital Journalists Association. The president is over here, who is always the person who is taking care of what is happening in the society. Kamlata Kundra's person, and his full team, and a special guest, visiting guest amongst us. I don't need to say they have us, and always we are working together to so many other sources and fields. Mr. Rajesh Abulkar, Mr. Parkari, Mary Shirokar, and all my beautiful ladies, and again, Bhavan Mastelasa. Really is a great evening for me because of this honor to accept this honor. For the social work, for last 35 years we are doing and we are working in the society. This is not meaning it is like I can't say that it is only the single-handed work. It is a work of the team. It is all because of the family support, as Madam was already said. First thing like you should have that passion, dedication, perseverance, and आवड इतकी असून जाय समाजसेवेची जी आमच्या भितर आसा. And it is from my father, is always said की घरातलं ताको असून जाय, घरातलेच असून जाय, आणि ते ताको मेळलेला असतो from family itself. Though I am in the medical field, but without support of your own family, your support of your husband, your children, and both children they are doctors by profession. But still, they have recognized the dedication, the passion of working, giving service to the society. That helped me a lot to be here at this position. And without giving the credit to the people who are recognized, who have given this platform, different organizations, my own colleagues, people like you who appreciate the work when you work in the society. And from that, from medical field to the social field, from the social field, I enter in the political field. And as it is said, you have got the dedication, you have got the courage, you have got the strength, you are searching for the opportunities. And that opportunity, when you start working together, it goes everywhere. And for that, the people like journalists and media, they are there. And as rightly it is said by Madam Suchita, Satya लोकांपर्यंत पावून जाय, whatever you are doing. And because of that, you are facing so many problems.
बऱ्या कामाची पावती लोकांपर्यंत पावपाचें काम हे असोसिएशन करता म्हणून खरेंच मनाक आजून तांकां परबी दिता. सगळीं जाण हांगा बायलांची सत्कार मुर्ती आसा त्यांच्या सांगाती खुबशीं कामां केल्लीं आसा आनी म्हाका दिसता दुबय जेन्ना रिलेटिव्ह जेन्ना शिरकाल्ले आसले दीज पीपल ओनली दे हेल्प मी अँड त्या हितूनसून सोडवणूक केली माझी स्वताची क्लोज रिलेटिव्ह वॉज देअर अँड फॉर दॅट टायम माही हेल्प मी अ लॉट टू ब्रिंग हर बॅक सेफली फ्रॉम मुंबई टू दुबय. सो खरेंच अशे वेगवेगळ्या क्षेत्रांतले लोकांचो अचूक तांकां सत्कार करून घडोवन हाडलेलो आसा अँड आज खूब धन्य दिसता की अशी ओळख आनी हे पावोवपाचें काम ह्या माध्यमांतून जाल्लें आसा. कमलाकर कुंभस्कर आनी पुराय टीम सागरबाब आसा आनी म्हाका दिसता हे सगळे जे तेंची टीम वर्क आसा ते काम करता. मिलनान पयलोच म्हाजो इंटरव्यू घेतलेले आनी म्हाजें ध्येय विचारलेलें टू एंटर इन द पॉलिटिक्स. आय थिंक स्टील आय रिमेंबर दॅट अँड म्हाका अशें दिसता आय एम गिवन माय 100% टू द सोसायटी वेन आय एंटर्ड इन द पॉलिटिकल फील्ड. वेन आय वॉज अ चेअरपर्सन आय ट्रायड माय लेवल बेस्ट to bring the change, to be after the development and I think थंयसर म्हाका अजुनूय खंत दिसना आनी ते सार्थकी लावपाचें काम आनी जे कितें कार्य केलें तें पावोवपाचें काम मिडियांनी केलें म्हणून मना काळजा पासून आज जो सत्कार केला दिस इज नॉट फॉर द रिकग्निशन बट दॅट इज द एप्रिशिएटिंग युअर वर्क and the dedication and dedicated service you are given to the society. Thank you very much once again and heartful congratulations and to all the very best. Thank you, Madam Suchita. So kind and pointing out so many things and highlighting some points which are really required in the society. Thank you very much once again. सगळ्यांक म्हजो बाय मोगाचो नमस्कार. म्हजें नांव सोनिया मोहन आनंदेकर. बेजिकली हांव वास्कोचें आनी म्हापश्यां रावता आतां. म्हाका प्रोत्साहन दिवपी म्हजो बापूय मोहन कृष्ण आनंदेकर. आमची एक म्युजीक शाळा आशिल्ली प्लस आमी कोर्सीस करताले भुरग्यांक लागून. आतां हांव चड म्हाजे बद्दल सांगचें ना. इनफॅक्ट हांव एक लायफ हेल्थ कोच आसून तुमकां सगळ्यांक एक एक्सरसायज दाखयतलें. सो म्हाका सगळ्यांनी उबी रावचें. बसून बसून वाज येयला आसतलो न्ही. सर आमी आतां सगळे प्रोफेशनल आसा. स्ट्रेस आसा. थोड्यांक योगा जॉइन करपाक मेळना. म्हाजे टायमार थोड्यांक पर्सनल ट्रेनिंग दिता. सो हांव जाणा एवरीबडी गोईंग टू लॉट ऑफ मेंटल फिजिकल अँड स्पिरिच्युअल स्ट्रेस. ओके सर हो एक्सरसायज हेका आमी म्हणटात इकॉंग एक्सरसायज. वय तूं वयोगट कांय लागना. दोंपराक सुद्दां खूब उत्तम. सो हांव म्हाका सगळ्यांनी लॉक करची पोटां. पांयां मदीं गॅप दवरचो. तुमकां जाय जाल्यार चपलां काडात. ओके आतां आमच्या बॉडीन 3 तरेचो स्वास आसता न्ही. एक आमी पोटांतल्यान स्वास घेता. पोटांतल्यान आमी केन्ना स्वास घेतात? आमी न्हिदतात तेन्ना एंड ऑफ द डे. आनी डॉक्टरा कडेन वयतकच डॉक्टर सांगता स्वास घे डीप. सो तो पोटांतल्यान डीप स्वास येता आनी ऑक्सिजन लेवल वाडटा आमचो. ओके कोविड टायमार आमकां कळ्ळें आसतलें स्वासाचो प्राणायाम म्हणजे ताचो अर्थ कितें. नेक्स्ट आसा तो चेस्ट टू चेस्ट ब्रिदींग. सो आमकां डे टू डे लायफान हे 2 तरेचे ब्रिदींग मातशें. आतां हे जे एक्सरसायज दाखयता तातूंत 1, 2, 3 तरेचे ब्रिदींग एक्सरसायज कॉम्बिनेशन जाता. ते आमी सकाळी उठना फुडें सूर्य नमस्कार घालता तेन्ना हो प्राणायाम 3 कॉम्बिनेशन परफॉर्म जाता आनी तांचो हेल्थ बॉडी फिट उरता. सो आतां कितें करूया फिंगर लॉक करूया. एकदा करून खेळ म्हाका. पोटांतल्यान श्वास घेवचो 1 आनी पांय उखलूंक जाय. एनर्जी चॅनल आमी वयर करता. वी आर गोइंग अगेन्स्ट द ग्रॅविटेशनल फोर्स. करेक्ट. सो ट्राय करूया. इनहेल नाकांतल्यान घेतलो. एक्सेल तोंडांतल्यान सोडूंक जाय. 3दा करूया. श्वास नाकान घेवया आनी तोंडांतल्यान सोडया. चला 1, 2, 3 म्हजे वांगडा. 1 वयर पडू शकता जाल्यार पळया. बॅलन्स करा. एक्सेल. येस. ब्लो आउट लाइक एज यू आर टाइगर और टाइग्रेस. ओके सेकंड राउंड. चला 1 2 थर्ड एंड द लास्ट वन. चला 1 2 बरेच अशें. सेकंड राउंड. आता लिप्स क्लोज करपा जाय. आता नाकांतल्यान श्वास आनी नाकांतल्यान सुटूंक जाय. ट्राय करूया परत. सेकंड वन. 1 2 नाकांतल्यान. ब्राह्मरी प्राणायाम करा. तो आवाज येवंक जाय ताळ्यांतल्यान. ताका आमी ओशनिक ब्रेथ म्हणटा. सेकंड राउंड. परत एक्सेल. ताळ्यांतल्यान सुटोंक जाय.
ओके. पुरं काम म्हणजे इनहेलेशन, रेचे काम म्हणजे एक्सलेशन. थर्ड अँड द लास्ट वन. चला वांगडा. एक जमता जाल्यार वयर पळोवचे. एक्सेल. जालो. 2 सेट झाले. आता तिसरो सेट. नाकातल्यान घेवंक जाय आनी तोंडांतल्यान फुल शोल्डर लाइन बी ड्रॉप करून इमॅजिन 2 फातर उचलल्या आनी तांकां फोडूंक जाय जमले. कळ्ळें? चला. नंबर 1. 1 2 सोडा आनी उदकान हात वयर. सेकंड राउंड. इनहेल, एक्सेल. आता कोण बँड जाता ती दिसत ना. थर्ड वन अँड द लास्ट राउंड. कम ऑन विथ मी. 1 व्हेरी गुड. 2 हां आता 3दा ताळे वयर मारा. 1 2 3. एक्सेसिव्ह एनर्जी वयर काढा. बरें दिसलें? लूज दिसलें? बरें. सगळ्यांक देव बरें कर. मिलन माझे फर्स्ट टीचर आता खूप बरे उलयला तेन्ना इतले तापताले की मिलन असं हांव खंय करतलें इतले तापोवन म्हाका शिकयला तेणें. सो आनी म्हाज्या फुड्यांची म्हाजी यंग जनरेशन आसा ते वर्षा आसा, गायत्री आसा, काव्या आनी पुजा म्हाजे खास मैत्री आनी सगळ्यांक तेंचो आयज सत्कार जाला मॅडम तुमकां. सो सगळ्यांक तुमचो तेंचो सत्कार जाला तेंचे हांव खरेंच तुमकां परत एकदा तुमकां परबी दिता. जर्नलिझम फील्ड खूप टायर्डसम आसा. आमकां आमचें कांयच ना. आयज तुमकां अशें आमी नॉट हांव सारकें सगळीं एक एक वखदां करून दितली पूण इट्स व्हेरी रिस्की. एट द सेम टायम तुमकां आमी अशें कधीच खंयचो पत्रकार आसा जाल्यार फुडल्या पत्रकारांचे शो मारपाक वचना अशें खुबशे फावटी दिसता हालींच्या पत्रकारितेक. पण पत्रकार जेन्ना नाटकान दोळे आपले 5 ज्ञानेंद्रियाची उक्ती दवरतात तेन्ना जी बातमी करता ज्या बातमीची खरी गरज आसा ती चडशी भाशेन तुमकां तितली सिरियसली करतना लेगीत पत्रकारच दिसतली. ती सांजची खंय वचप खंय बसनात, कोणाक मेळनात, कोणाक असो हप्ते घेनात, सरळ जायत पत्रकार जेन्ना आमी काडटा तेन्ना आमच्या कॅरेक्टरार बी प्रश्न उबो जाता. तरी आमी पत्रकारिता करतात आनी तरी इतलें आसतना जेन्ना कामाचें जेन्ना आउटपूट आसता तेका बायलेन म्हणटा एक प्रकार आसा. बातमी जेन्ना येता तेचेर प्रिंटान वयर नांव येता. रश्मी नरसे जोसलकर नाजाल्यार आमचे गायत्री हळर्णीकर हें नांव येता. तेन्ना देखीक आमकां आमचे स्टाफ दिना. आमकां पगार मेळटा न्हू म्हणजे खरें सगळ्यांकच मेळटा. पण जी धडाडीची पत्रकारिता जर तुमी कोणी पयशे आसता ती बायलांक करता, आजुनूय करता. आमी खंयची स्कीम घेयना. स्कीम भलतेच ठोकी आसा. स्कीम आखापूय अशी जाता की तांकांच मेळटा. आनी एक्चुली आनी जी बायलां पत्रकार आसा आतां आमी तेच डिस्कस करतालीं की आमचो कोण सत्कार करता म्हणजे उमरसकर सर करता न्हू. म्हणजे आमचे खंयच्या क्लबांनी बी सत्कार केल्या. पण जेन्ना एक मिडिया प्लॅटफॉर्म येवन जेन्ना आमचो सत्कार करता थँक्यू सर. ह्यो डिजिटल मिडिया सगळ्यां खातीर नवी आसा, आमच्याय खातीर नवी आसा. हांव इलेक्ट्रॉनीक प्रिंट आनी रेडिओ मिडियम आतां सगळ्याक काम करता. पण कोणा तरी आपल्या कामाची पावती आपल्या फिल्डांतल्या मनशान घेवप ही खरीच खूब व्हडली गजाल. आनी उमरसकर सर तुमचें ऑर्गनायझेशन जरी नवें आसलें पण तेणें आमकां अशी आयज एक घटाय दिल्या जी आमच्या मरा पर्यंत म्हणजे आतां खूब सत्कार जातले आमचे फुडें ह्याच फुडें पण हो सत्कार खरी अपेक्षा आसली. सदींच जे पयलीं मेळटा ते सदींच तकलेन उरता. सो थँक्यू व्हेरी मच. आमचो सत्कार केलो सगळ्या बायलांचो आनी आमकां एक पोस्ट पावती दिली. घरांत खूब हें आसता की आमकां एक एकदां सण चुकता जावं हें तेन्ना सगळें आसता. पण अशी जेन्ना पावती मेळटा पळय ती तो खरो पेमेंट आमचो. सॅलरी पेक्षा हो खरो पेमेंट आमचो. थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू. खरें जें म्हणटा आयज म्हाज्या खातीर खूब मोठो लायक इट्स अ बीग डे फॉर मी. कारण ह्या गोष्टीक इट वॉज इन 2020 जेन्ना लॉकडावन जाल्लें आनी हांव बी दुबय आशिल्लें. आय स्टार्टेड माय जर्नी इन दुबय सिन्स 2007. पूण ऑफिस टू होम इतलें तुजें काम आशिल्लें आनी भुरगीं. आनी जेन्ना कोवीड जाल्लो पळय आनी युए गव्हर्मेंट आमचो आजून सुद्दां जेन्ना मिडल इस्टान जे इश्यूज चल्लेले आसा ऑल इंडियन्स आर सेफ ओवर देर ऑल. जशें मॅडमन म्हटलां की न्यूज चॅनल वेगळेच दाखयता पूण जेंचो मनीस थंय आसा तांकां खबर आसा. लायक माय हजबंड इज एन्जॉयींग ओवर देर फॉर ओवरनायट पार्टी लास्ट नायट. ओके सो आमकां खबर आसा की ते सुरक्षीत आसा. आनी आयज आमी इंडियेंत जर सुरक्षीत आसा ते आमच्या प्रायम मिनिस्टरा खातीर. ओके आमी पळयतात की बायलां आयज खूब वेगवेगळ्या क्षेत्रांनी फुडें सरता. 2020 जेन्ना
189 goals. Imagine 189 goals, more than that आशिल्ले. ताणे म्हाजो एकटो मित्र आशिल्लो and we were opposite parties, you know. He was from a different party, I was from the BJP. So आमचे ते मेळ जायनाशिल्ले. But you know, for that cause we came together. The politics सायडीक दवरया आमच्या गोंयकारांक घरा लागले. So and I really, from there our friendship began. And I spoke to the Goa government, okay, and म्हाका अजून उबरत आसा मॅडम सुलक्षणा सावंत आणि डॉक्टर प्रमोद सावंत. 3 फ्लायट्स आशिल्ली. First was our flight, Indigo Airlines, and there were 2 flights, Air Asia, जे आनी एकटो सावथाचो भुरगो करतालो. सरा कडेन जेन्ना हांव उलयलें सराक हांवें एक्चुअली जे लोकांची ते की यू नो थंयसर तुका जेवण कोणी दितलो, दुबयान तुमकां जेवण कोणी दितलो, पूण रावपाक कोण दिवपाना, सो एक्सपेन्सीव गो ते. सो जेन्ना हांवें सराक सांगलें, मॅडमीक सांगलें, तांच्यांनी व्हेरी फास्ट तांच्यांनी क्विकली केलें, कित्याक लोकांनी पयशे घातलेले फ्लायटाक आनी आमचे हिंदुस्तान मॅडमीची सयरी आशिल्ली तातूंत. आनी दे वर ऑल आमचेर एक तांचो विश्वास आशिल्लो आनी आमी ती फ्लायट अरेंज करून घेतली. म्हाका सीएम सरान तेन्ना म्हटलें की माही आनीक 2 फ्लायटी. हांवें सर सो 3य फ्लायटी रिलीज करा, म्हाजी एकूच न्हू, तेंय आमचे गांवकारूच लायक गोंयकारूच आमचे. सो 3य फ्लायटी सरान रिलीज केली वन आफ्टर द आयज एक फाल्यां एक अशें करून. आनी आमी सगळ्या लोकांक गोंयांत हाडले आनी हांगासरूय तांची वेवस्थाय बरी जाल्ली. जेन्ना हांवें फर्स्ट म्हाजें काम आशिल्लें की हांवें एक सोशली कितें काम केल्लें, थंयसून म्हाका एक स्फूर्ती मेळ्ळी की हांवें आतां भायर सरचें, लोकांच्या मदीं पावचें. अशोच वेळ आयलो तेन्ना हांवें सेटल डावन इन गोवा, ओके. आनी आमी जेन्ना फॉरेन कंट्रीन काम करता आमकां अशें न्हेसपाक मेळना, ओके. आमकां तितली रावपाक मेळनाशिल्ली. टू बी ऑनस्ट आन्सर, आमकां दुबयान तितली रावपाक मेळनाशिल्ली. सो आय यूज टू मिस दीस कल्चर. आनी जेन्ना हांव गोंया आयलें पळय तेन्ना हांवें थारायलें की म्हाजी जे न्हेसाप आसतलें पळय ते वेस्टर्न कल्चर आमचें ना. हांव आतां गोंया आसा आनी म्हाजी संस्कृती, म्हाजो कल्चर, म्हाजी साडी न्हेसपाची तयारी, यू नो, आय वॉन्ट टू टेक इट अगेन. आनी आमी पळयता आयज काल आमची बायलां फॅशन वर्ल्डान वयता. आमी फक्त केन्ना साडयो घेनात, कापड न्हेसता जेन्ना दिवजां आसता, जात्रा आसता तितलेंच. बाकीच्या टायमार फंक्शनां आमी गो इन टू वेस्टर्न स्टायल. बट खरें आमची गोंयकारांची जी आमची एक आसा पळय ती आमी दवरपाक जाय. म्हणून हांव केन्ना म्हणजे आरतीयांचे रिल्स घालतलें, केन्ना साडयांचे, केन्ना कापडांचे, नो, कित्याक ते पळोवन म्हाका आनीक अशें दिसता की जेन्ना बायलां म्हाका कॉन्टेक्ट करता, म्हाजे इंस्टाग्राम पोस्ट करता, म्हाका पर्सनल मेसेज करता, तुका पळोवन आमकांय अशें दिसता आमी जायो मावच्यो, आपल्या भावांनी आपल्याक जायो मावच्यो. कित्याक हांव म्हाजे खूब म्हाजे वर्क आवडटा, हांवें फुलां मावच्यो, तो म्हाका सदांच म्हणटा मामी तूं साडयेनूच बरें दिसता, तुका वेस्टर्न खबर ना, ओके, विदावट मेकअप बरें दिसता. बट आय टेंड टू डू इट. सो अशें न्हू. आनी एक म्हणटा कित्याक बायलां एके बायलेची दुस्मान एक बायलूच आसता, सारकें मॅडम? कित्याक खंयची बायल फुडें सरली न्हू ते बायलेक ना. बट हांव म्हाजें अशें मत आसा, इफ आय एम डुईंग समथींग, ओके, म्हाका जाय म्हाजी बायल म्हाज्या बरोबर म्हाजे फुडें गेली. सो दीस इज माय थॉट आनी हो थॉट हांव तुमच्या मदीं शेअर करता. खंयचीच बायलेक फाटीं उडोवं नाका, जावं ती पॉलिटिकल क्षेत्रांत जावं ती सोशल जावं घरांत. आनी आमी जावं आसता पळय ती हांव बरें काय तूं बरें अशें म्हणटा. आयच्या दिसा म्हाज्या आईचो लग्न जाल्लो 2021 and I believe that she was one of the strongest women. So I'm blessed to receive this award as a token of love and a blessing from her above. So सगळ्यांक सराक धन्यवाद म्हणटा की म्हाका हांगा पण म्हाजो सत्कार केलो म्हणून देव बरें करूं. थँक्यू. Of poetry, Letter to God and other poems, because no matter what you say, ma'am, journalism is a very stressful profession. So sometimes it helps to, you know, write off things. I do it by writing a poem, sir. So this seems to be ideal for what a woman's life is all about in India. It's like there's so many superwomen here, you know, but why do we have to be superwomen? Sometimes I ask myself. Because the real superwomen are in the homes. Women's story. This is for my aunt Neela Foy. Never ask a woman where her life has gone. Never ask a woman where her life has gone. Between reluctant parents, suspicious in-laws, with their broken glass words, forever in search
of obedient Bahu. Why do women obey so easily? In mind and body, heart and soul, numbness sets in, pretending better days will come. They never come. Between hoping and hoping in a time machine of the years as they go back and forth. There is so much timelessness in a woman's life. Her life is gone, even before she can lift her eyes. In the clear sunshine of the truth, between truths, yours, mine, and ours. It's all over as she retires in silences. From year to year, month to month, day to day, it's hard to tell if the days are longer or the nights. Forever taking refuge in memories of yesteryear. As they turn more frail and gossamer thin, the dreams which never were. So, never ask a woman where her life is gone. Here again, gone the next. The children grow up, offering little flower or fruit for the soul. Various family members take a toll as she slips away into a dark hole of paralysis. Hello, where are you? Are you still all there? Where are you? The years, months, days all knot up and become impossible to unravel. The tangled dreams one lived behind doors, curtains, walls, waiting endlessly for nightfall and a cold water bath to sleep in the womb of darkness or a marbled tomb, if you like. Forever in search of a sunrise or sunset, maybe a rainbow, to sail away on a wafer-thin hope, almost like a sacrament, lulling away to sleep forever when all the colors have fled. So, never ask a woman where her life has gone. Thank you. Hello, you all, because I came, I took the trophy, I didn't even have a second glance behind. I'm sorry because it was such hectic. But wish you all the women a very happy Women's Day. And I especially came here just to say that I'm privileged and blessed. Though I don't know anybody here, but I was introduced to so many things and so many things of people whom I don't even know. So let me make this an opportunity to thank Mr. Humraskar sir along with all Goa Digital Journalists Association. Actually, I'm a very simple person, I'm a professional, I'm very quiet, I don't involve myself in anything which doesn't matter to me. But I would only like to say one simple thing, that when you raise your voice, when there is injustice, you raise your voice. The more quiet you keep, the more injustice you have to suffer. That is the only thing I can tell a woman, because woman has reached to such level that it is not my part to say also. And especially Madam Milan, your speech I was like enthralled. It is superb. There is no stop, there is no block, and there is just so much continuity that I didn't know where she was by hearted so much. So I'm trying to think, link one thing to another. She's like continuously and she says she forgot her notes at home. I'm saying it was a lovely evening and I really enjoyed it, and thank you so much. All the journalists, thank you so much for inviting me here, though I'm a nobody for you all. But still you all welcomed me and gave me such a beautiful day and such a wonderful evening. And maybe I think this is the first time I've been felicitated because I don't even have to remember. Thank you so much. मॅडमने बऱ्याच इंटरव्ह्यू घेतले आमचं कार्यक्रम आहे सक्सेसफुल केलेला असा सो पहिल्या सुरुवातीक हांव देव बरें करूं म्हणूंक सोदता मॅडम सुशीला देसाई मॅडम तुमी हांगासर वेळार पडून आयली तुमी एज अ सुपरिटेंडंट आसा म्हणजे चड व्यस्त आसता तशें सुद्दां हांगासर आयिल्ले म्हणून तुमचे खूब खूब देव बरें करूं म्हणटा आमच्या असोसिएशनच्या माध्यमांतल्यान. तशेंच नेहा जवाब मॅडम तुमी सद्या हांगासर आयिल्ली तुमचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. आणि सर शैलेश सर तुमचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. तुमी आयज आयले
नरेश्वर सर तुम्ही आमकां सदांच सपोर्ट करता तुमचे देवळ करून म्हणटा राजेश बाब दाबोलकर सगळ्यांक सपोर्ट करता तशेंच आमकांय करता पण तुमच्या पण आमकां चड करता तशें म्हाका दिसता तेंचे हांव खूब खूब देवळ कर म्हणटा आणि तुम्ही सगळी आयज हांगासर आयिल्ली महिला दिसाच्या निमित्तान या देवी सर्व भूतेषु सृष्टिरूपे रुजोत्सवता नमस्तस्ते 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 नमो नमः आयज सगळी जी महिला आसा ती खरीच पूजनीय आसा जेन्ना ती रागीट म्हणजे जेन्ना ती एग्रेसिव्ह जाता तेन्ना शांत तेन्ना ती दुर्गा जाता नवदुर्गा जाता म्हणून तेन्ना आमी पुजता आणि जेन्ना ती शांत जाता बेळावी सांगल्या प्रमाणे तेन्ना आमी तांकां शांता दुर्गा म्हणून पुजता सो बऱ्यान बरो कार्यक्रम आयज हांगासर जाल्लो आसा आमचे एंकर मिलन मॅडम तांणी खूब खूब बरें सूत्रसंचालन करून आमच्या कार्यक्रमाक चार चांद लायिल्ले आसा ह्यो हॉल जो आसा तो आमकां फोटो जर्नलिस्ट असोसिएशन हांच्यांनी आमकां दिल्लो आसा तेंचे हांव आभार मागता आनी परतून एकदा ह्या महिला दिसाचे तुमकां सगळ्यांक शुभेच्छा दिता आनी ह्यो कार्यक्रम काबार अशें जाहीर करता थँक्यू